नमस्कार. आज आम्ही ह्या व्हिडिओत मस्कासांगी फुलाची वडी करची पळोवया. ही वडी करच्या कामक जाय फ्रेश मस्कासांगी फुला सुमार 1 कप ही बरी कंदूर क्लीन करून घेवका. आणि जाय 1 कप सोय, 1 चमचो कोथंबर, थोडीशी आमसण, 4-5 सुकी मिरसांग, पाव चमचो हळदी पिठो, रुचीक मीठ, 2 होड कांदे बारीक शिंदून घेवका. वडी भाजच्याक थोडी तेल, 3 चमचे रवा आणि 1 चमचो मिरसांगे पिठो. सगळ्यात पहिले एक फळणा आयदनात थोडेशी तेल हुंकन तातूंत भितर कोथंबर घालून जरा तांबडी जातपर्यंत भाजून घेवका. त्यानंतर मसाला वाटून घेवया. एक मिक्सर आयदनात सोय घालका, तातूंत भाजील कोथंबर, हळदी पिठो, मिरसांग, आमसण, मसाल्याक जाय तितली मीठ आणि थोडेशी उदक घालून कसकशीत आणि सुक्कोसो मसाला वाटून घेवका. सुको मसाला रेडी आसा. एक कायलीत सुमार 1 चमचभर तेल घालून घेवका आणि तातूंत भितर कांदो जराशी तांबडो जातपर्यंत भाजून घेवका. कांदो बेगी भाजून तांबडो जावंक जाय जाल्यार तातूंत थोडेशी मीठ घालून घेवका. कांद्याच कलर चेंज जावचे लागले की तातूंत भितर मस्कासांगी फुलं घालची आणि ती जरा शिजतपर्यंत परतून घेवची. सुमार 2 मिनिट भाजील की ती शिजून मऊ जातात. फुलं शिजिल की तातूंत वाटून दवरेल मसाला घालचो. तिखसाण कितली जाय म्हण पळोवन मिरसांगे पिठो घालून घेवचे आणि ह्या मसाल्यातल्यान पुरा उदक वळून घेवच्याक तातूंत रव घालचे. सुमार 2 चमचे रव लागता. सगळे बरेकन एक पटी मिक्स करून घेवका आणि उदक सुकले की गॅस ऑफ करचे आणि ह्या पिठाची बारीक बारीक गुळी करून घेवची. आम्ही दिल्ली मापान सुमार 11 ते 12 गुळी जातात. सगळ्या गुळ्याक समाकन रवो लावून घेऊन सायडान दवरका. गॅसाचेर तव हुंकन तेल घालून घेवचे आणि एक गुळ्याची वडी थापून घेवची. वड्याचेर वयल्यान सकयल्यान जाय तितले तेल घालून घेवचे. एक वाटेन तांबडी जाली की परतून दुसरी वाटेन बी तांबडी जातपर्यंत भाजून घेवची. मस्कासांगी फुला वडी खावच्याक खुब्या वडी, तिसऱ्या वडी बरी रुची लागता. वडी भाजतना गॅसा फ्लेम मीडियम नाजाल्यार लो दवरून घेवका. ही वडी खावच्याक खूप सॉफ्ट जातात. तुम्ही बी ही वडी घरात ट्राय करा. कशी लागल म्हणून आमकां कमेंट करून कळया. आमगेल व्हिडिओ लाईक शेअर करा आणि आमगेल चॅनल सबस्क्राईब करा. धन्यवाद.